कांय आमच्या समाजान असे लोक आसा जे खुबशे मळार काम करता आनी आमकांय आमचो हातबल लागता अशेंच एक व्यक्तिमत्व हांगासर आसा राजेश बाब दाबोलकर. जाणें म्हाका दिसता म्हजे कडच्यान 100 तिकेटी घेवन आपल्या वाठारांतल्या कितल्याशाच लोकांक हाडल्या. हांव तांचे कडेन मागन की एका मिनटा खातीर हांगासर येवचें. हांगा भाशणां कांय जावची ना पूण फक्त जाणें आमकां मदत केल्या तांकां तांचो भोवमान करप तांचे गौरव करप हें आमचें काम उतरांनी. त्या खातीर हांव म्हाका राजेश बाब दाबोलकरांनी येवचें. हे नाटक आनी तियात्र हाचो संगम करून आमी हे वेगळो प्रयत्न केला. आयज आमकां तुमी खूब मदत केली. फक्त 1-2 उतरां तुमच्या तोंडांतले. नमस्कार. 2 उतरां म्हाका खबर जावपाची ना तरी सुद्दां फुडची वाटचाल आनी एक बरी मेसेज राजदीपान आमच्या गोंया भायर पावयल्ली आसा काणकोण ते पेडण्या पर्यंत. आयच्या घडीक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एज्युकेशनाची कशी गत जाल्ली गोंयांत ती. खरें म्हणचे जाल्यार आमच्या एज्युकेशनाक कोण वालीच ना आनी प्रत्येक फावटी अवेरनेस करता. आमच्या दोतोर प्रमोद सावंत ते खातें करून एखाद्या स्वतंत्र मंत्र्या कडेन दिवची जेणे करून तो आपलो व्यवस्थीत खातें सांबाळूंक शकता. पण सगळो भार आपल्या माथ्यार घेतला आनी शिक्षण क्षेत्राक एकदम वाट लायिल्ली आसा. आनी ती वाट लायता आसतना तेणी वाट कोणाची लागता हे ताका कांय खबर ना. आमी जी भुरगीं घडयता त्या भुरग्यांची आमच्या खरें शिक्षण कडेन आयज वाट लायिल्ली आसा. सरकारी शाळांची जी अवस्था जाल्ली आसा ती प्रत्येकाक खबर आसा कितें जाल्ली आसा ती. आनी एके सायडीक मुख्यमंत्री सांगता कितें आमची सरकारी शाळा खंय सध्या नंबर 1. ताका नंबरूच ना. ज्या शाळांनी हांव भोंवता राजाकूय खबर आसा पण जी शाळाची दुर्दशा जाल्या पळय ताका कारणीभूत पेरंट्स नसून प्रत्येक सरकाराचो अधिकारी शिक्षण खातें तसोच स्वता मुख्यमंत्री जबाबदार आसा. ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान शिकेल तो टिकेल गांव तिथे शाळा असो उपक्रम सुरू करून बहुजन समाजाची भुरगीं शिकची हो उद्देश फुडें धरून जी शाळा सुरू केल्ली आयज त्या शाळेची दुर्दशा जाल्ली आसा. राजदीपान हे नाटक काणी एका नव्या युगाची जो हांवें आतां अर्दो भाग पयलो अर्दो भाग उरलेलो आसा खरेंच राजदीप कौतुक करपाची गोश्ट आसा. आनी प्रत्येक पेरंट्सान लक्षांत धरचें भुरग्याचेर आपल्या बर्डन घालचें न्हू. ती तांतयान आसता तेंची वाड जावनी. तेणी म्हटलां ती एक मेसेज बरी बरी घरा कडेन वचा आनी वेवस्थीत भुरग्यां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करा. राजदीप परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. फुडची वाट यशस्वी जावनी. देव बरें करूं. तुमी तुमचो लागू करचो. आनी हे